हाय, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे सगळी? आज बरें मी सासान बायले आणि काल हांवें व्हिडिओ घायलो ना, अपलोड केलो ना. मातशें काजर मातशें बरें आसना आनी हांवें व्हिडिओ करूं ना. काल ते हॉस्पिटला आहा तेका लागून बरें दिसना. मातशें तेजे बरी खबरी वचून येयलें आनी रातिको आनीको फोन केलो. आतां तुमकां हांव दाखयतां. चोय मातशें मगे वर्क दाखयता तुमकां. चोय न्हू हें एप्लीक एशें करून काट केलें न्ही. आतां ती ग्लू आहा ती ही घेवपाची, पयलीं हिंगसान स्टार्ट करपाची, हिंगा लावपाची. हिंगा लायलें हिंगा स्टीक कर आनी एक क्लॉथ तरी पातळ आहा न्हू जाल्यार पोंदा आनी हें घाल, पेपर घाल. हें क्लॉथ पातळ आहा जाल्यार ना जाल्यार नाका. हांवें घायलें ना, हें तीक आहा न्ही, हें लजका मॅटेरियल. सो एशें करून लायीत वचपाचें आनी बरें करून लावपाचें. नीट वर्क ना. कोण म्हाका काल कॉमेंटां विचार म्हूण सांगता. ओके, चोय एशें करून लावपाचें. तुका जायते भाशेन डिजायन दिवपाचो. हांवें सिंपल दिला, तेगे ब्लॅक न्ही तेका लागून. जालें म्हगेलें. आतां वयता रांदपा वयता. आयज हजबंड येना खंय, सो आयज आमी पापड फ्राय करताय. पापड खाताय. आयज आमगे जेवण सिंपल. पापड आनी पारो आनी चना बील केलें. चना बील आनी फीश म्हूण तूं केलो ना, आनी प्लेन कारी आनी चना बील केल्या. चिली घायल्या इल्लीशी, हाफ चिली बारीक केली आनी कांदो आनी कोथमीर आनी इल्लो लेमन ज्यूस. आयज हांव तुमकां ही रेसिपी घालून दाखयतां. आयज हांव हें करतां, कितें म्हणटाय तें, काराची हलवा. एक न्हू ऑयल लायल्या, ऑयल कितें तुवें बटर बी लावपा जाता. आनी कॅज्यू नट्स स्प्रिंकल केले आनी थंयचय 1 कप शुगर घेयल्या, हाफ कप कॉर्नफ्लावर, सॉल्ट, इलायची, थंय पावडर, फूड कलर, ह्यो सीड्स हें करपाच्यो, तितूंत घालपाच्यो मिक्स करून. आनी हें उदक घालून आतां हें करपाचें दाखयता. थंय घी घेयल्या, ती जाता तेदोन करपा घालपाची अमूल घी. आनी हें थंय एशें करून हें करपाचें. हें लाम्स उरो नाकाय, स्टर करीत रावपाचें, लाम्स नाकाय. ओके, चल मिक्स केलें म्हणटरी स्लो हेचेर दवरपाचें, नाल्यार रोकडा जायन येता. हें थंय हें कर. शुगर घायल्या, सॉल्ट घायला आनी हें केलां. आतां इलायची न्हू बिस्तें उडयतलें. फूड कलर घायला आनी इलायची घायला. आतां घी घालता, घी घालता. ओके, आनी ती स्टर करपाची. कॅज्यू नट्स आनी मागीर वयल्यान बी कॅज्यू नट्स घाताय. थंयचय कॅज्यू नट्स घायले आनी मागीर वयल्यान घालतले. इल्लोसोनी लेमन ज्यूस घालपाचो, एक लायम असो हितून, एक लेमन. म्हाका मिस जालें तें, मातशें मगे मोबायल हँग जालो लेमन ज्यूस घात आसतना. ओके, जालें. आनी आतां न्हिवयता तेका आनी मागीर घालता तितून. एक ऑयल लायन हें केलें न्ही, मातशें टॅप करपाचें एशें करून. आनी तेजे वयल्यान हे स्प्रिंकल करपाचें. हांवें पोंदाकूय घायलाय, वयल्यान घालता आनी भितरी बी आहाय. वयल्यान घायल्यार आनी बरें दिसताय न्ही, तेका लागून. आनी मागीर न्हिवलो म्हणटरी हांव तुमकां दाखयतां, पिसीस मारून दाखयतां सारकें. न्हिवलो म्हण जालो आं. आनी एशें करून चोय, चोय बरो हिंग चोय ओपन जाता न्ही, चोय.
आणि नाईफ बाकाय लायलो नाही गोपन जाता चल आता प्लेटीचे घालता चल सी चल किती बरें येईल तो काट करून दाखयत तुमकां चल सांग बरें येयला ओके तुमी कडेन आनी मागीर म्हाका सांगाय केस जाता मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान थँक्यू तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हाका लायक करें सब्सक्राइब करें कमेंट मारें ओके टू मूव फॉरवर्ड आनी कितें तुमकां जाय जाल्यार मागीर सांगाय तो ट्यूब कितको घालपा तो दाखयलो ओके मातशें प्रेस करपाचें अशें करून लावपा आनी ओके बाय